सुलभ गोमंत भारती विषय कोंकणी इयत्ता 7वी पाठ 15 म्हजी जीण. म्हाका कुंभार धंद्या खातीर मेळिल्ले भांगरा पदक पळोवन कोणाकूय म्हजो अभिमान दिसूंक फाव. पूण हे जैत जोडूंक म्हाका खूब हाल उपाद्रे सोंसचे पडल्यात. म्हजो बापूय गांवांतलो नांवाजो तो कुंभार आशिल्लो. त्या वेळार कुंभाराक बरेंच महत्व आशिल्लें. घराघरांनी मातयेच्या आयदनांचो वापर जातालो. रांदपा सवरपाक गाडगे, बुडकुले, तवल्यो, मालट्यो, कुळणी, तवे, सोलां, तोरांचो पुरुमेत करपाक कंदी, दोणां अशीं साबार आयदनां. उदक थंडगार दवरूंक गुलगुलेत, दुडू सांबाळपाक मिलेर, फूल झाडां लावंक कुंड्यो, तशेंच पणट्यो, करे, धुपाटणी अशे तरेकवार नग करून गांवाची गरज भागोवपाचें काम म्हजो घराबो पिळग्या पिळग्यांनी करीत आयला. बापाय वांगडा हांवूय हें काम करीत आयला. उपरांत ह्या धंद्यांत उदरगत जावंक लागली. तशे नवे नवे सोद लागले. लोकांचे आचार विचार बदलूंक लागले. तांबे, पितूळ, आलिमेन, स्टील हांचो वापर जावंक लागलो. इतले मजगतीक प्लास्टीक आयले. तरेकवार रंग्याळी आयदनां मन भुलोवंक लागलीं. ह्या परिवर्तनांक लागून मातयेच्या आयदनांचो वापर खुबूच उणो जावंक लागलो. ल्हवू ल्हवू आमचो धंदो बसलो. पोट भरप लेगीत कठीण जाल्लें. हें पळोवन म्हज्या बापायचे हात पाय गळसणले. आमच्या फुडाराचेर येवजून ताच्या दोळ्यांनी दुकां आयलीं. चडशे कुंभार गांव सोडून नोकरेच्या सोदाक शारांनी पावले. पूण म्हजो बापूय मात आपल्या पुर्वजांचो वेवसाय सोडूंक तयार नासलो. बापायचें पळोवन हांवें हो वेवसाय तसोच चालू दवरपाचो निश्चय केलो. प्रयत्न केल्यार यश मेळटाच आनी जालें तशेंच. गांवच्या एका जाणकारान म्हाका एक खबर दिली. सरकारान गांवगिरे जिवीत सुदारचे खातीर एक महामंडळ स्थापन केलां. ताचें नांव हस्तकला, ग्रामीण आनी लघु उद्योग विकास. ताचे वरवीं तरेकवार येवजण्यो आंखल्यात. ही खबर आयकून म्हजी उर्बा वाडली. शारांत वचून हांवें वासपूस केली. कुंभार उद्योगाचे उदरगती खातीर सरकाराची खास येवजण आशिल्ली. येवजणे खाला सोंप्या अटींचेर आनी सवलतीच्या कळंतरान रीण मेळटालें. ते भायर नव्या कसंबाचें गिन्यान तशेंच प्रशिक्षण दिताले. नवीं आवतां दिताले. हांवें येवजणेचो लाव घेवन प्रशिक्षण पुराय केलें. तातूंत मातयेक वेगवेगळे आकार दिवन सोबेच्यो वस्तू, नव्या आकाराची सोबीत गुलगुलेतां, फूलदाणयो, तरेकवार खेळणी, नवे पद्दतीचे नळे आनी विटो तयार करूंक शिकलो. हे उपरांतच म्हाका सरकारी रीण फाव जालें. हांवें विजेचेर चलपी चाक, माती कालोवपाचें मिशीन आनी कांय साचे सवलतीचे दरेन सरकारा कडल्यान विकते घेतले. नव्या नेटान हांवें म्हजो धंदो सुरू केलो. तयार केल्लो म्हाका बाजारांत व्हरून विकची गरज पडना.
सरकार आमचे कडल्यान तयार माल विकतो घेता आनी विकता. ह्या म्हालाक मागणी वाडत आसा. सुदारीत आवतांक लागून चडांत चड म्हाल तयार करप शक्य जाता. आयज म्हज्या हाता खाला 7-8 कारागीर काम करतात. अशे तरेन आमच्या धंद्याक बरे दीस आयल्यात. म्हालाचो खप वाडोवचे खातीर सरकार दर वर्सा तरेकवार वस्तूंचे प्रदर्शन घडोवन हाडटा. कारागिराक उर्बा येवची म्हूण तरेकवार वस्तूंच्यो सर्ती दवरता. दर वर्सा हांवूय कुमार कामाचे संतीत वांटो घेता. अंदू कुमार हस्तकले खातीर आशिल्लो पुरस्कार म्हाका फावो जालो. म्हाका हो मान फावो जाल्ल्यान हांव खोशी जाला. तशेंच कुमार धंद्याची उदरगत पळोवन म्हाका समाधान भोगता. आयकात, वाचात आनी कोंकणी शिकात. देव बरें करूं.